आज आमी हांगा गवर्नमेंटाचे अभिनंदन करपा खातीर आयिल्ली आसा आनी जो आमचो पयलो टॉपीक आसा हालींच जाल्ले कॅबिनेट डिसिजनान गोंय सरकारान घेतिल्ल्या डिसिजनान कांद्याचो जो रेट जो हिसपा भायर वाडिल्लो तो कमी करपाचे जे डिसिजन आसात ताजेर आमची सुलेखा शेटये तुमकां ब्रीफ करतली. नमस्कार. खरें तर गव्हर्मेंटान गव्हर्मेंटान हो एक बरो निर्णय घेतिल्लो आसा आनी तो म्हळ्यार की प्रत्येक रेशन कार्ड होल्डर हाका 3 kg ऑनियन म्हणजे कांदे हे प्रत्येक रेशन कार्ड होल्डराक सबसिडायज रेट एट द रेट ऑफ रुपीज 32 किंवा 33 ह्या रेटाचेर मेळटले. एक्चुली पळोवपाक गेले जाल्यार कांद्या खातीर गोंयाच्या लोकांक महाराष्ट्रा आनी कर्नाटका ह्या स्टेट्साचेर अवलंबून रावचें पडटा आनी चडसो कांदो जो येता तो महाराष्ट्रा कर्नाटकांतल्यान येता. ताच्या खातीर कितें जाता जेन्ना तो गोव्याच्या बाजारांत पावता ताचो रेट आपशीत वाडटा आनी जेन्ना बायर जे आमी लोक वचून जे घेतात तो कांदो आमकां चड रेटान मेळटा. ताच्या खातीर गव्हर्मेंटान हें डिसिजन घेतिल्लें आसा की प्रत्येक रेशन कार्ड होल्डराक एटलिस्ट 32 to 33 ह्या रेटान हो कांदो मेळचो. एक्चुली हें डिसिजन सगळ्या बायलां खातीर आनी सगळ्या सिटिजन ऑफ गोवा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. हांव एप्रिशिएट करतां हें गव्हर्मेंटाचें डिसिजन आनी आमचे तिसवाडी तालुका तिसवाडी तर्फे जी बायलां आसा तांच्यांनी खुबशे जाणांनी फोन करून आपले आनंद ह्या डिसिजना बद्दल एप्रिसिएशन एंड थँक्यू अशें आमकां कळिल्लें आसा. तशेंच आमच्या कॅबिनेटान दुसरें एक डिसिजन जाल्लें तें म्हणजे DSSY जे स्कीम आसा ते आमचे जाणटे सिटिजनां खातीर जे लायफ सर्टिफिकेट आनी इन्कम सर्टिफिकेट तांणी दिवपाची त्या सर्टिफिकेटीच्या बद्दल तशेंच ग्रह आदाराचे आमचे जे गृहिणीक दरमहा एक ठराविक रक्कम तांच्या खात्यान वता त्या खातीरय बीन लायफ सर्टिफिकेट आनी इन्कम सर्टिफिकेट ही ह्या वर्सा दिवपाची ना. ताजेर आमची पणजी कॉर्पोरेटर रेखा कांदे तुमकां ब्रीफ करतली. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की ग्रह आधार आनी DDSSY दीनदयाळ स्वास्थ्य हे जाणट्यांची स्कीम जी आसा DDSSY सिनियर सिटिजना खातीर ताका एवरी इयर सर्टिफिकेट दिवची पडटा बाय ऑक्टोबर. सो ह्या वर्सा कोविडाच्या पॅन्डेमीक सिच्युएशना खातीर गर्दी जावची न्ही कित्याक सर्टिफिकेटा खातीर आमकां हितून कॉर्पोरेशनान तशेंच पंचायत तशेंच मामलेदार ऑफिसान लोकांक सायनी जाय लायफ सर्टिफिकेट इन्कम सर्टिफिकेट हाची गरज आसता. सो ती गर्दी जावची न्ही आनी तशेंच इन्फेक्शन स्प्रेड जावचें न्ही हेज्या कारणान जी गोवर्मेंट गोवा गोवर्मेंटान हें डिसिजन घेतला ताज्या खातीर हांव आमचे CM डॉक्टर प्रमोद सावंत हेंचें अभिनंदन करता आनी हें खूब बरें डिसिजन जाल्लें आसा लोकां खातीर आनी लोकूय सामके हॅप्पी जाल्ले आसा. पण तशेंच जर कोणाक पत्र आयिल्लें आसता डिपार्टमेंटाच्यान की तांच्यांनी दिवचे हे तांचे लायफ सर्टिफिकेट इन्कम तांच्यांनीच वचून त्या ऑफिसान ते सबमीट करपाचे बाकी कोणाक दिवपाची ती गरज ना. तशेंच आमच्या आतां गोवा गोवर्मेंटाक एक डॉक्टर कस्तुरी रंगन जे इस्रोचे एक्स चीफ आसा तांची एक कमिटी स्मॉल स्टेट्स जे सगळे कंपेर केले आनी तातूंत बेस्ट सगळ्यो फेसिलिटीज मेळपी बेस्ट गव्हर्न स्टेट म्हणून गोवा गोवर्मेंटाक आमच्या फर्स्ट प्रायज मेळिल्लें आसा. आमचे गोवा गव्हर्मेंट एकदम बरें चलिल्लें आसा वा गोंयान आमच्या बऱ्यो फेसिलिटीज आसात सगळ्यो अशें हें के कस्तुरी रंगन जे इस्रोचे एक्स चीफ आसात तांचें मत जाल्लें आसा. हे अवॉर्ड मेळिल्ल्या खातीरय हांव आमच्या गव्हर्मेंटाचे आनी आमच्या CMाचे अभिनंदन करतां. येदे व्हडले इस्रो चीफा सारक्या मनशाक जर तर दिसता की गोंयान बऱ्यो फेसिलिटीज मेळटा वा गोंयचें गव्हर्मेंट बरें चल्लां हें आमच्या खातीर खरेंच खूब खोशयेची गजाल आसा वा आमच्या खातीर खरेंच खूब अभिमानाची गजाल आसा. पूण म्हाका दिसता की गोंयच्याच कांय लोकांक हें दिसना ही एक मातशी खेदाची गोश्ट आसा.
तशेंच हांव आनीक एक विशयाचेर आमच्या गोंय गव्हर्मेंटाचे अभिनंदन करपाक सोदतां. आमच्या प्रायम मिनिस्टरान आत्मनिर्भर भारत स्वय म्हणून एक हाक दिल्ली, म्हणजे आमी आपल्या स्वताचेर डिपेंड आसपाक जाय. आमी आमकां जें लागता तें सगळें आमी स्वता तयार करपाक जाय. तशेंच वोकल फॉर लोकल हेंय तांणी हाक दिल्ली. ही हाक तांची त्या हाकेक तांच्या रिस्पोंड करून गोंय गव्हर्मेंटान आमच्या आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हे आमकां एक ब्रीद वाक्य अशें दिल्लें आसा. आनी हे स्कीम जी आसा आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा हे कितें आसा तर गोवा तर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे भरपूर स्किम्स आसतात ज्यो लोकांक विलेज लेवलाचेर पावपाच्यो गरज आसता. जशें की कॉयर क्लस्टर, मागीर स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज, MSME, मायक्रो स्मॉल आनी मिडियम एंटरप्रायजीसांची, मेक इन इंडिया, टेलरींग, ब्युटिशियन, ज्वेलरी मेकींग अशे सगळे कोर्सीस आसतात जे गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान येतात. तांच्या कडल्यान फंड्स एलोकेट जाल्ले वता. आनी हे सगळे वा स्टेट गव्हर्मेंट्साच्यो थोड्यो स्किम्स आसतात जे स्कीम जे ट्रेनींग घेवन आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाचे बायलां म्हणात वा यंग जे भुरगे आसात आनी हे सगळे ट्रेनींग घेवन स्वताच्या पांयार उबे रावपाक मेळपाक शकता. हे आतां स्किमीचे पेपर वर्क करपाचे वा ती स्कीम कशी इम्प्लिमेंट करपाची हाजे खातीर तांकां त्या लोकांक खूब चक्र मारपाक पडटात, खूब भोंवचें पडटा. हे सगळे तांचे त्रास वाचोवपा खातीर गोवा गव्हर्मेंटान स्वयंपूर्ण मित्र म्हणून जे सरकारी जे ऑफिसर आसात, गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आसात, तांकां प्रत्येक ब्लॉक लेवलाचेर काम करपाक लायला. तशेंच मिनिस्टर्स, MLA तांकांय काम करून डेटा कलेक्ट करपाक लायला की खंयचे स्कीम कोणाक सुटेबल जाता ती. ह्या स्किमीचे इम्प्लिमेंटेशन सारकें जातलें आनी हें इम्प्लिमेंटेशन सारकें जातकीर आपल्या स्वताच्या पांयार उबें रावपाक प्रत्येकाक एक एक प्रोत्साहन मेळटलें अशें आमकां दिसता. इतलो बरें स्वयं आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोवा ही इतली बरी स्कीम गोंयच्या खातीर तयार केल्ल्या बद्दलूय आमी गव्हर्मेंटाचे देव बरें करूं म्हणटा आनी गव्हर्मेंटाचे अभिनंदनूय करतात. रेशन कार्ड धारकांकच मेळटले ही आतां सद्याची हे आसा. आफ्टर दॅट मागीर बाकीच्या कडेन जे रेशन कार्ड ना तांच्या खातीर कितें हे करपाचे ते सद्या प्रोसेस चालू आसा. पूण कशें आसता हे आमच्या बायलांचेर आसता की आपणें 3 किलो कांद्यान एक म्हयनो काडप काय 30 किलो कांदो एक म्हयनो काडप ते. आमी जशी पळय सडळ असते जेन्ना कांदो सवाय आसता तेन्ना आमी सुशेगाद भरपूर कांदो घालून रांदता, तशें आमी बायलां कांदो नासतना जेवण करपाक जाणा आसता आनी आमचे जेवणां ती तितलीच बरी जाता विदाउट कांदो. सो 3 किलो कांदो आमकां गव्हर्मेंट 32 रुपयान दितले, ताज्या वयर समजा कोणाक जाय जाल्यार. पूण आमी कमी रेटीन सद्या ना जाले, एक 2-3 दीस रावात, 2-3 दीस रावात तशें जावचें ना जाल्यार मागीर ते कितें हें आसा ना ना जाल्यार मागीर कितें फायदो आसा. हेरा फेरी जावपाची आसा जाल्यार ती कशी जाता, पूण म्हाका दिसता ही जावपाची ना कित्याक आमचे जे ऑफिसर्स आसा ते चेक करतले. पळयात सद्या सिच्युएशन कोविडाचे आसता आशिल्ले, कोविडाचे सिच्युएशन हय हय. सो कोविडाच्या सिच्युएशनान गव्हर्मेंट मनी जो आसा तो कोविड ट्रिटमेंटाक वचपाक जाय आसता. सो एपिडेमीक हे सगळ्याक सद्या हे चालू आसा. सो आतां म्हाका दिसता सुरळीतपणे तांचे सगळे जे इन्स्टॉलमेंट्स आसा ते सगळे सुरळीतपणे जातले. एक्झॅक्टली टेम्पररी दिला दीस इयर दिला बिकॉज ऑफ पेंडेमीक सिच्युएशन. नेक्स्ट इयर तांणी आपले ते रेगुलर करपाचे. थोडे कडेन धाडिल्ली थोडे कडेन धाडली हय हय हय
मागीर तेंच्यानी ते तलाट्या कडेन सेक्रेटरी दिला आनी आतां ते बीजेपी महिला मोर्चाचे प्रेसिडेंट म्हणले आसा एका वर्सान इलेक्शन आसा तुमच्या महिलांक कितल्या टिकेटी दिवच्या मंत्री हांवें पयलींय सांगिल्लें आसा केन्सील आनी हांव आतांय सांगता महिला भारतीय जनता पार्टी हो एकूच पक्ष आसा जाच्या कमिटीन जावं वा खंय जावं आमी 33% महिलांक एवरी टायम दितात आतां हें डिसिजन पार्लमेंटाचें आसा पूण आतां महिला समजा खंयची आपल्या मतदारसंघांक बरी काम करता तिचें रिकमेंडेशन आमी करतलीच आनी आमची पार्टी डिसिजन कितें तें बरें अशें डिसिजनच घेतली आमी रिकमेंडेशन इतलें आतां सद्या दोन आतां सद्या दोन एमएलए बीजेपीच्यो आसात सद्या दोन बीजेपी सद्या दोन पूण कशी जावं दोन एमएलए आतां सद्या बीजेपीच्यो आसात काम करपी जितली पळय महिला आसात आपल्या कॉन्स्टिट्युएंसी लेवलाचेर बूथ लेवलाचेर काम करपी आसात तांकां आमची पार्टीच्या आमच्या लिडर्सांच्या बरोबर लक्ष आसता आनी आमची पार्टी कितें तें बरें डिसिजन घेतली हें म्हाका तरी विश्वास आसा.